असं असं 그래 배우때는 그래 샤샤 안 가요 들어가면 돼 걸어 आज आमी गोवा फॉरवर्डाची हें डेलिगेशन घेवन गव्हर्नरा म्हऱ्यान गेल्लीं. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलेंच की काल म्हणजे ह्या दिसाक कितें जालें तें. एक व्हिडिओ जो सुलेमान सिद्दीकी हाणें धाडलो प्रुडंट मिडियाक आनी जो सगळ्यां कडेन पावला. तातूंत एक ताणें एलिगेशन केलां की आपल्याक अंडर द गन पॉयंट आनी अंडर कोअर्शन आपल्याक विजय सरदेसाय हाजेर सुद्दां एक ताका सुद्दां डिफेम करपाचो एक प्रयत्न जाला म्हणून आनी तो व्हिडिओ करपाक लायला म्हणून. आतां हें जेन्ना दीस इज अ व्हेरी व्हेरी सिरियस एलिगेशन. जेन्ना तो कस्टडींत आसता आनी जेन्ना कस्टडींतल्यान तो विथ द ऑथॉरिटी तो जेन्ना पळय व्हिडिओ आमकां धाडटा आनी कितें पब्लिकाक धाडटा आनी मिडियाक धाडटा तेन्ना हार्डकोर क्रिमिनलाक वापरून एक जो पळय आमचो वोकल MLA आसा जो सदांच गव्हर्मेंटाचे अगेन्स्ट उलयता आनी सगळीं तांची स्कॅमां वयर काडटा ताका डिफेम करपाक ताचो आवाज बंद करपा खातीर अशे तरेचो प्रयत्न गव्हर्मेंट करता आनी तें सुद्दां एक हार्डकोर क्रिमिनल वापरून. आज पर्यंत गोंयांत अशी गजाल केन्नाच जावं ना. म्हणजे आमी आयकूंकच ना असली गजाल आनी ती गोश्ट आज जाता हांगा. आनी दीस इज हाजे लॉ आनी ऑर्डर ह्या ऑथॉरिटीक वापरून हें करतात आनी ह्या खातीर आमी हें आमचें मेमोरंडम घेवन गव्हर्नरा म्हऱ्यान गेल्लीं आनी गव्हर्नरानूय आमकां हेंच सांगलें की ही जर गजाल खरी आसा तसल्यार इट इज अ व्हेरी व्हेरी सिरियस मॅटर म्हणून. आनी आपूण हें मुखार हें तुमचो जो पळय मेमोरंडम आसा तो आमी गव्हर्मेंटाक आपूण धाडटलो. मॅडम पण काल त्या सिद्दीकांनी कोणतं जोशुआचे बी नाव घेतलं आणि रुलिंग MLA ऑल्सो ही हॅज बीन क्रिटिसाइज ऑन रुलिंग MLA. पळय ताणें ज्या MLAची नांवां घेतल्यात तांकां जर दिसता की तांचेर जर चुकीचें एलिगेशन जालां तसल्यार त्या MLAन येवन मुखार उलोवपाक जाय. ताणें त्या हायर ऑथॉरिटीक दिवपाक जाय जशें आमी मेमोरंडम घेवन गेल्यात. आमच्या MLAक आनी आमच्या पार्टीक हें खूब खटकलां कित्याक विजय सरदेसायचो ह्या मनशा कडेन खंयच्याच तरेन संबंद ना. केन्नाय तो मेळूंकय ना उलोवंकय ना. तो ताका कसो दिसता हेंय सुद्दां खबर नाशिल्लें. सो ज्याचेर पळय एलिगेशन जालां आनी ज्याका पळय दिसता की हें फटींग एलिगेशन म्हणून इट इज एन एलिगेशन तसलें ताणें ही शूड इन्क्वायर अँड ही शूड वॉइस आउट हीज कन्सर्न. तुमकां दिसता गव्हर्नर कितले फावटी मेमोरंडम दिले बट गव्हर्मेंटान एक्ट सिरियसली करून ह्या फावटी करतलो काय दिसता. पळय गव्हर्मेंटान कोरुना किंवा केलें इन अ डेमोक्रेसी दॅट डज नॉट टेक अवे माय रायट टू कंप्लेन. आमचे सदांच आमचो प्रयत्न हो उरतलो की जर गव्हर्मेंटान कितें चुकीचें केलां तसल्यार तें मुखार हाडपाचें पब्लिकाक दाखोवन दिवपाचें की अशें चलता म्हणून. मुखावेलो जो पळय प्रोसिजर आसता न्ही तो आमी तो गव्हर्मेंटाक ताजो प्रोसिजर फॉलो करनी. आमकां जाय तें वेदर वी हॅव टू टेक अ लिगल एक्शन नो लिगल एक्शन दॅट वी वील डिसायड. थँक्यू सो मच.